मामा पळय ब्रिजाचेर येयल्यात आनी उडक्यो मारतात. अँड हियर इट इज द ब्रिज ऑफ ड्रीम्स. सो येवकार सगळ्या गोंयकारांक आनी वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तर आता आमी आसा इंस्टाग्राम ट्रेंडींग प्लेसीचें नांव आसा ब्रिज ऑफ ड्रीम्स आनी हांगा हावज ऑफ म्युजियम आसा तो सुद्दां हांव कवर करतलो. सो पयलीं ब्रिज ऑफ ड्रीम्स कवर करया. नायस हांगा झाडां प्रॉपर पार्किंग आसा हांगा अँड बेल तुमी आयकतले. सो चला तर भितर पळोवया आनी एक्सप्लोर करया कितें कितें आसा तें. सो हांगा एंट्रन्सांक ब्रिज ऑफ ड्रीम्स सपनो पूल टोर्डा साल्वादोर दे मुंडो एड्रेस हो तुमकां गुगल मॅप्साचेर इजिली अवेलेबल आसा. सो लेट्स गो. कितें आहा तें पळोवया. टिकेट्स बी कितें भितर पळोवपाक मेळटा तें हें आसा. हांगा अशें बावले दवरलेले आसा. खुबशे जाण फोटो काडटात. नायस. सो हे हांगा एक्सक्यूज मी. सो हांगा अशें बावले लायल्ले आसा. सो तुमी हांगा रावन आपआपले पोज घेवन फोटो काडपाक शकता. हांव 2-3 फोटो काडटा. क्रिएटीव तुमी पोज दिवपाक शकता. आनी मुखार सुद्दां काही स्टॅच्यूज आसा. भाटकार, बार्बर. सो ट्रेडिशनल आमचे जे बेकरीकार सो ते सुद्दां तुमी थंय फाटल्यान तेंचे फेसाच्या फाटान वचून रावन फोटो काडपाक शकता. हांगा आतां टिकेट कावंटर आसा ब्रिज ऑफ ड्रीम्साचो. टिकेट कावंटर्स एडल्ट्सांक जी आसा ती फीस 50 रुपीज आसा. चिल्ड्रन्स अंडर 10 इयर्स आसा तांकां 25 रुपीज. टायमींग सकाळचे 10 ते 7:30 PM. सर संडे बी बंद आसता काय सगळे दीस चालू? सगळे दीस 365 डेज. सो वर्साचे 365 डेज चालू आसता हे. तुमी संडे सुद्दां येवपाक शकता. हॉलिडे आसता तेन्ना. ओके. वॉशरूम बिशरूम सगळे हांगा अवेलेबल आसा. सर आनी कितें कॅन्टीन बी आसा हांगा तुमचें? कॅन्टीन बिन्टीन सगळें आसा? हय. ओके. सर कॅफेटेरिया आसा. सो हावजीस ऑफ म्युजियम आमी कवर करतले आतां. हें कवर करून जाता की. सो तुमकां अश्यो टिकेट्स मेळटल्यो 50 रुपीज पर टिकेट. आमी 2 जाण येयल्या. आनी हावज ऑफ म्युजियम तो आसा तो मंडे बंद आसता. सो तेजी एंट्री आसा ती 150 रुपीज आसता. सो थंय बी तुमी मंडे पळोवन येवपाचें. मंडे तो बंद आसता. हो 365 डेज ब्रिज ऑफ ड्रीम्स चालू आसता. चला तर मुखार या. ओके. हांगा तुमी काही फोटो काडपाक शकता. हे सगळे फोटोज काडपाचे कितें आसा मुखार. मुखार हांगा एक हॉल आसा. पार्टी हॉल. तितले पळोवपा सारकें कांय ना. आय होप तुमकां म्हाजे फोटो आवडले आसतले. सो आतां आमी ब्रिजाची ब्रिज ऑफ ड्रीम्साची मेन कम. सो टिकेट कावंटराच्या फाटल्यान तुमी वचपाचें. ब्रिज ऑफ ड्रीम्स हांगा रावन तुमी खूब कडेन अशे फोटो काडपाक शकता. प्रॉपर स्टेप्स आसा हांगा. अँड तुमी ब्रिज ऑफ ड्रीमाचेर रावन हे काही आपले फोटो सेशन बी करपाक शकता. रील्स काडपाक शकता. खुबसो इंस्टाग्रामाचेर ट्रेंडींग सद्या चालू आसा. परत तुमकां ह्या ब्रिजाची स्टोरी फ्रॉम नेपाळ टू गोवा 2005 to 2025 कशी स्टोरी जाली ही हांगा बरयल्ली आसा. ती हांव सांगना. तुमी येवन पळयात. मागीर परत हांगा परत आनी ब्रिजाचें इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा. ब्रिजाचो स्ट्रक्चर तुमी पळोवपाक शकता विडियोन म्हाजो पॉज करून स्ट्रक्चराचें. आनी डेक मागीर फावंडेशन मागीर मटेरियल ब्रिज डिझायन सगळें हांगा दिल्लें आसा ह्या ब्रिजा बद्दल. परत विज्युअली पळोवपाक गेल्यार हो ब्रिज आसा तो मेटलाचो आसा. हांगा सरयो आसा. वुडन ना हो. म्हाका पयलीं वुडन दिसलो. सो सायडींतल्यान सरयो आसा. मेटालीक आसा. आनी ह्यो परत मेटालीक हें घातलेलें आसा. परत वयर पळोवपाक गेलो जाल्यार हो असो एनवायरमेंट आहा ब्रिज ऑफ ड्रीम्साच्या अरावंड. सो सुंदर अशे हांगा फोटो येता. आनी मनसून किंवा पावसान तुमी येतले तेतून आनी कितें फोटो बेस्ट येतले. वयल्यान झाडांनी कवर जाल्लो आसा. अँड वंडरफूल टू बेस्ट आहा ही प्लेस. वन टायम विजीट प्लेस. बाकी तितली एक्टिविटीज कार्यरत ना हांगा. पूण ब्रिजाचेर तुमी वचपा जाता. प्रॉपर स्ट्रक्चर आसा. घट आसा हो. वयतना मातसो वायब्रेट जाता. इतलेंच आनी कांय ना. तुमी आपले रील्स फोटोज बिटोज काडून वचपाक शकता. जस्ट वन टायम विजीट. सो सकयल तुमी पळोवपाक गेले हांगा स्कूल चालू आसा. वयल्यान हांगा सगळे फोटोज बिटोज आसा. अँड
सो काही मामा पळय ब्रिजाचेर येयल्यात आनी उडक्यो मारतात. सो तुमी येता जाल्यार असली कामां करनाकात. हांगा प्रॉपर प्लेस तुमकां दिल्या ती एन्जॉय करा आनी वचात. सो ते पळय उडक्यो मारतात ब्रिजाचेर रावन. सो हितून एक्सिडेंटलच्या ज्यो हे आसा प्रॉब्लम्स ती वाडटात. फाल्यां पडटले खंय तकली फोडून घेतले आनी ब्रिज बंद जातलो. असली कामां करनाकात. लेट्स गो. सो ब्रिजाचे दुसरे सायडीन पावले. हांगा अश्यो काही चेअर्स दवरलेले आसा. तुमी बसपाक शकता, हांगा पोज दिवपाक शकता आनी अरावंड हे अशें सुंदर फॉरेस्ट तुमी एन्जॉय करपाक शकता. सो हो आतां पळया एक अरावंड 100 मिटराचो ब्रिज आसा. पोना काय सपोर्ट ना, प्रॉपर आसा. 100 अरावंड 100 मिटर्स आसतलो, 100 or 50 मिटर्स, डोंट नो एक्झॅक्टली. वन टायम विजीट इज मस्ट. आनी जी ग्रिनरी आसा आनी जी कवरअप आसा ती ग्रिनरी पळोवन आनी हांगा विज्युअली बरें दिसता हो ब्रिज. थोडे फोटो सेशन करया. सो हो आसा तो ब्रिजाचो एंड. हांगच्यान तुमी वचपाक जाता. सद्या लॉक घातिल्ले आसा. दॅट्स इट, डन. आतां आमी परत वयता. सो तुमी येता जाल्यार ही जी देख घेवची. मंडे हाऊस ऑफ म्युझियम बंद आसता, हो एवरीडे ओपन आसता. आय थिंक हांव मस्ट विजीट म्हणपाना, पण तुमी अशें येतात की चड इच्छा दवरून येता, आपले चड एक्सपेक्टेशन जाल्यार नॉट वर्थ. फोटवा खातीर येता, वन टायम विजीट बरो आसा. 50 रुपीज चार्ज इज टू मच. तेतूनच हाऊस ऑफ म्युझियम सायडीन आसता. सो हाऊस ऑफ म्युझियमाच्यो एंट्री टिकेट्स आसा त्यो 150 आसा. सो त्यो सुद्दां म्हाका चड दिसतात. आनी हेज्यो सेपरेट मागीर 50 रुपीज. हाऊस ऑफ म्युझियम आसता तो मंडे बंद आसता आनी हो 365 days ओपन आसता. सो थँक्यू. विजीट अगेन ब्रिज ऑफ ड्रिम्स. तुमकां व्हिडिओ म्हाजो लायक जालो जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब करा, व्हिडिओ शेअर करा. खुबश्या गोंयकारां कडेन इम्पॉर्टंट अशें इन्फॉर्मेशन पावनी. हाऊस ऑफ म्युझियम आमी मंडे येयल्ले, सो तो बंद आसा सद्या. नेक्स्ट टायम हांव कवर करता. सो हाऊस ऑफ म्युझियमान तुमकां एक म्युझियम कॅफे सुद्दां पळोवपाक मेळटलो. सो हो तो हाऊस ऑफ म्युझियम. भायल्यान काही हांव शॉर्ट्स घेता. सो हाऊस ऑफ म्युझियमाचे काही शॉर्ट्स घेता हांव. सो हो म्युझियमाचो फाटलो सायड. एंड भितर एक खुबशी आर्ट गॅलरी आसा व्हडली. म्हाका खबर ना, पण 150 रुपीज म्हाका चार्जीस चड लागता. फोटोग्राफी खातीर ही प्रायस प्लेस बरी आहा. टाटा, बाय बाय. Do subscribe to my channel. Thank you.